आमचे जे शॉक एब्झॉर्बर पळय आहा जाय तेन्ना एक स्टॉर्मी वारो आलो वादळ आयलें किंवा हाय करंट आयलें जाल्यार ते कितले लेवलाचेर ताका स्टेबिलिटी मेळटली आनी कितले वचपाक म्हणजे म्हाका दिसता ही टॅक्नोलॉजी ओन्ली ऑन दीस थ्रू आउट वर्ल्ड ही तांणी डिझायन केल्ली आसा तांचे रिसर्च हातूंतल्यान सो दॅट द स्टेबिलिटी द सेफ्टी द सेक्युरिटी ऑफ दीस शिप इज मेंटेन सो विथ दीस कायंड ऑफ म्हणजे म्हाका दिसता की फीचर्स ओवरऑल सेफ्टी पळयतली आसा. सर लास्ट क्वेश्चन प्रायसा बद्दल म्हाका सांगू शकता कारण चडशे लोक ट्रॅव्हल करतले फ्रॉम चोडणा बिचोले सगळे मया हे सायडींतले कितें आसा प्रायसींग सर? No, I'll just, before that pricing, I will just tell you how it benefits the Goan economy or Goan free services जावं कितें आसा तें. We were operating 6 ferries on this. So ferries, conventional ferries आमी करताले, old ferries. हे सय आमी रिप्लेस करतात म्हणजेच आमकां थंय जर 12 इंजिनां आशिल्लीं जाल्यार आयज आमी फक्त 4 इंजिनांनी हे मॅनेज करतात. 2-2-4 बरोबर कळ्ळें न्ही. तो पळय कार्बन हें आशिल्लो कार्बन फुटप्रिंट्स आसात ते आमकां कमी जाले एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन्स ना हांगा इतके मोठ्या प्रमाणान वाहतूक जाताली येवजण येवप देवप आमकां ही 2च वेसल गेले नंतर खंयचेच कोणाक हें जावचें ना म्हणजे आडखळ केन्नाय बार्जी आयल्यो केन्नाय हें आयलें त्यो आडखळ जावचें ना हाजी टॅक्नोलॉजी इतकी आसा की एखादे वेळ आमकां कन्वेन्शनल फेरी जाय त्या जाग्यार घुंवडावपाक मेळना ताका तितकें ना हाका जो प्रोपेलर आसा तो 360 घुंवन ताका डायरेक्शन चेंज करपाक मेळटा म्हणजे आमकां जे एक्सिडंट जावं कितें आसा न्ही ते सेव करपा खातीर हांगा कॅप्टनूय ट्रेन आसा मशिनूय ट्रेन आसा सो मशिनाकूय ते केल्ले आसा टायमूय तितको वाचतलो हे स्पीड जी पळय आसा पळय न्ही 10 एरोनॉट्स 10 नॉट्स ही स्पीड आसा पळय न्ही ती इनॉर्मस स्पीड आसा त्या स्पीडीन आमकां पळय पूण त्या स्पीडीचेर चलतली हांगा पयलीं 4 नॉटाचेर चलताली दिसता न्ही सर पयलींच्या फेरी 4 to 5 नॉट सो ही 10 म्हळ्यार खूबच मॅक्सिमम डबल स्पीड जालीच कळ्ळें न्ही आनी ताच्या भायर आमकां जे हाजेर कम्फर्ट्स मेळटात वन इज कम्फर्ट वन इज सेफ्टी वन इज सेक्युरिटी व्हेरी ट्रेन्ड केन्नाय खंय घुंवपाचें अशें सगळें म्हणजे आमी चिंतपाक शकना इतक्यो फिचर्स ह्या हातूंत भितर आसात आनी दुसरें म्हणजे कॉस्ट जो आसा तुमी म्हणटले की ह्यो स फेरी म्हणजे आमकां ज्यो कन्वेन्शनल फेरीज ज्यो आसात तांकां बांदपा खातीर आमकां इतलो कॉस्ट लागता आमी ही बांदली ना Vijay Marine has been given this contract for 5 years to operate this. They have built and operate. They have, I think, they spent around 25 crores on both of these vessels, and then they will be operating on the monthly rent. Okay. ते आम्ही अंडरस्टँडिंग मेमोरंडम ऑफ अंडरस्टँडिंग केला टिकेटींग आमी डिपार्टमेंट करतले हे पयशे आमचे कडेन आसतले आनी तांकां एक प्रायस आमी दितले सो अशें ऑपरेट जाता आनी जेन्ना हांव आतां पॅसेंजराचेर येता पयलीं म्हाका दिसता की 10 रुपया आमी घेताले आतां आमी ताचेर एक ॲप करतले किंवा आमचे खंयचेय पेमेंट गेटवे आसतलो आनी तो पॉज मशीन हांगा आसतलें ह्या मशिनाचेर तुमच्यांनी हांगाच येवन काडपाक जाता एखादे वेळ दिसता की हांव खंय पासीस तूं ऑफिसांत वचपाचें कटकट ना हांगा आयलो मनीस आसतलो तुमी पासीस काड म्हयन्याचो पास काडले जर जाय जाल्यार तुका 15 रुपया पर ट्रीप पडटलो कळ्ळें न्ही पर डे न्ही पर डे पर ट्रीप 15 यो वच करपाक 30 रुपीज पडटले आतां जर कोणाक कोणी काडले ना डेली कॉम्प्युटर्स आसा तांकांच लॉस न्ही ते एखादे वेळ केन्नाय कोणी आयलो 30 रुपया दिवपाक कितें जाला आनी हे जे व्हडली सर्विसीस आसा ज्यो डिझायन केल्ल्यो आमी 10 रुपया ते 1998 आनी आतां फरक कितलो जालो 27 वर्सां नंतरय लोक त्याच रेटीन मागता जर जायत जाल्यार हें बरोबर न्ही आमकां जर बरे सर्विसीस मेळटात वीच इज 10 टायम्स सेफर 10 टायम्स कम्फर्टेबल जाल्यार मातसो 5 रुपया वाडयल्यार कितें जाता ह्या 5 रुपयांनी आमी दुसरे कडेन फेरीज घालपाक शकता हें म्हजें अपील आसा लेट अस बिहेव डिसिप्लीन वे आमचे कशे पार्किंग करताले ते आमी लॉट्स मार्क करून दिल्यात त्या पार्किंगान तुमी करपाची म्हाका दिसता हे सद्या अपडेट आसा आमच्या गोंयकारां खातीर म्हणजे ट्रॅव्हल करपी लोकां खातीर सो हो 360 व्यू तुमकां पळोवपाक मेळटा ऑफ रोरो फेरी फर्स्ट एवर रोरो फेरी ऑफ गोवा एंड थँक्यू सर फॉर दीस इंटरव्यू देव बरें करूं थँक्यू सचिन थँक्यू एकच पेसन सरा भितर टेक्निकली आणि मागीर एक पेसन भितर एक तुका